Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Margaon's Gandhi market sinks, quite literally after heavy showers leave it waterlogged. Pre-monsoon work nowhere in sight. Traders suffer and citizens once again pay the price for civic apathy. And now for the news in detail. Pre-monsoon work is supposed to prevent chaos when the rains arrive. But it seems local authorities have redefined it as wait and watch. After heavy showers, Margaon's Gandhi market was left waterlogged. Businesses were thrown into disarray and residents waded through the mess. Once again, it seems the city's preparation is exposed as little more than wishful thinking, leaving citizens to deal with the annual monsoon mayhem. Our reporter Ramesh Nagraut dives deep into this watery mess. पावस येयलो ह्या पावसाचे गांधी मार्केट जे आसा मडगांवचे ह्या गांधी मार्केटाक सगळे उदक गेले आणि त्याच बरोबर गांधी मार्केटा भितर जे घरी आसा तितून लोक रावतात तितून सुद्धा उदक गेले हांगा खंय तरी ड्रेनेज ज्यो आसात ह्यो ड्रेनेज्यो सारक्यो निवळ करपाची पळोवपाक जाय कित्याक ह्यो ज्यो निवळ केल्यारच हें जें उदक आसा हें भायर वतलें ना जाल्यार एवरी टायम आतां पावसाची सिजन जाले पावस चडपाचो टायम हो आनी हे जर उदक डेली जर हितून येवपा लागले जाल्यार वेपाऱ्यांक हांगा खूब लुकसाण जावपाची शक्यता आसा म्हणटकीर खंय तरी हांगा म्युनिसिपालिटीन लक्ष घालून हे ज्यो ड्रेनेज आसात ह्यो खंय तरी निवळ करून त्यो कितें चॉकअप जाल्या काय कितें जाल्या ह्यो पळोवचे पडटल्यो तुमी पयल्या आज राती साकून जो पावस झडटालो हो पावस खूब जाले कडेन आसा खूब जडले कडेन आसा आणि ह्या पावसा खातीर हें इतलें उदक भरलां आमी एक वटेन स्मार्ट सिटी करूंक सोदतात पूण स्मार्ट सिटी करचे पयलीं ह्या उदकाचो बंदोबस्त पयलीं करपाक जाय ह्यो उदकाच्यो वाटी खंयच्यान आसल्यो त्यो पळोवपाक जाय कित्याक आतां ह्या शॉपवाल्यांनीच थोड्यांनी ह्यो उदकाची वाटी बंद केले कडेन आसा त्या जाग्याचेर तेणी आपल्याली शॉप थाटले कडेन आसा म्हणटकीर खंय तरी हें उदक भरपाचें हो मेन मेडच आमीच करतात आणि मागीर बोवाळ मारता म्युनिसिपालिटीचेर पूण खंय तरी हेचेर म्युनिसिपालिटीन लक्ष घालूंक जाय लास्ट कित्याक म्हणल्यार आवय बापूय जो आसा हो म्युनिसिपालिटी आसा आनी ह्या म्युनिसिपालिटीनच हेचेर सोल्युशन काडचें पडटलें आनीक ह्या शॉपवाले जे आसात हांकां गांधी मार्केटाच्या हांकां रिलीफ दिवचो पडटलो सगळे आमच्या घरा भरता उदक सगळ्याक सांगले कंपनी सांगले दिगंबर सांगले सगळ्याक आहे कायची रेट करना कितें करता पण ते अर्थ करता का ना म्हणना करता तेका कितें आनी आतां मातशी हे सारकी करा सगळे सारकी करून दवरा खोटी अशें रावपा नाका त्रास जावपा नाका हांव एकल्या रावता हांगा राती न्हिदूं ना करूं ना पावसा लागून रडून बसला सगळे घरा उदक आतां हे मीठ लायल्यात उदक भितर सरतलो मीठ लायल्यार सकाळी उदक भितर. Meanwhile, the blame game began even before relief efforts started. Gandhi Market Secretary Rajendra Asgaonkar held the Margaon Municipal Council responsible for the mess, alleging that it failed to hire labourers for pre-monsoon works, leaving businesses and residents to suffer. सध्या गांधी मार्केटांमध्ये फ्लोड येयला सारखे उदकाचे सारखे लाटा येयल्यात हे लाटा येवपाचे कारण म्युनिसिपालिटी हेतून फेलर म्युनिसिपालिटीन ह्या फाटी मनसून कामां लागून लेबर घेताले ते घेवना आनी लेबर कोणाक दिवना हर वर्सा न्यू मार्केट गांधी मार्केटान एप्रील मे म्हयन्या भितर साफ करपाक ते लेबर धाडटाले ह्या फाटी धाडूना आनी पयर धाडला म्हाका 4 दिसां लागून लेबर धाडला गांधी मार्केट साफ करपाक ते साफ जायना रातचें काम करताले ते जायना एटलिस्ट 15 दीस लागता हांगा काम करपाक ते काम जावना सगळे ड्रेनेज चॉकअप चेअरपर्सन सांगल्या चेअर म्हणटा तुका लेबर दिला 3 महिने पयलीं लेबर दिले जुनान मार्चान तो अजून जून महिनो चालू जालो लेबर ना 1-2 लेबरान काम जाता दिता तो केन्ना मागल्या 2 लेबरान काम जाता की सगळ्यांच्या घरान घाण उदक गेला घाण लोक कशे रावतले रे फॅमिली कशी रावतली घरान हे ते चेअरपर्सनाक कळना आणि आमचो आमदार हितून लक्ष घालना आमदारा बी सांगला तो म्हणटा राव दितलो 2 दिसांनी दिता राव म्हणटा अरे केन्ना दिवपाचें काल तेजेर रिक्वेस्ट केलें आणि आज तिने लेबर दिला हे आज 1-2 दिसां भितर काम जावपाचें न्ही हेका एटलीस्ट आनी 4 दीस तरी जाय हांव परत आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करतलो म्हाका आनी 4 दीस तरी लेबर घाल म्हणून ना जाल्यार मडगांव बुडोव न्ही म्हणून गांधी मार्केट अगर तशेंच दिसता अख्खे घरांनी लोकांचे घर संडास 3 दीस जाले बंद आहा टॉयलेट गव्हर्मेंट लोक वयतले खंय हेजेर लक्ष घालपाक जाय कोण घालतलो लक्ष
उठ येतात काउन्सिलर फॉल्ट. अरे काउन्सिलर किती करतालो, लेबर दिनाल काउन्सिलर काम कशें करतालो. फक्त रेट वाडोवपाक खबर आहा तेका. अरे रेट वाडयलो बरें, आमी कांयच आवाज करूं ना रेट वाडयलो तेन्ना. पण रेट वाडयलो सर्वीस दी मरे, सर्वीस दिवपा नाका. सर्वीस दिना, फक्त पयशे भितर घेवपाक जाणा. Ramesh Naik Raut, Manish Parab, and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa's welfare push just got a digital upgrade. Chief Minister Dr. Pramod Sawant today chaired a crucial cabinet meeting wherein two crucial decisions were taken. A new online portal to streamline student scholarships and streamlining of payout schemes for widows raising children, both aimed at delivering timely support where it's needed most. Here's what the Chief Minister had to say about these key initiatives. आम्ही पहिलीच फावटी CM स्कॉलरशिप पोर्टल हो लॉन्च करता. CM स्कॉलरशिप पोर्टल कित्याक तर वेगवेगळ्या जाग्यार वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिपीक हार्ड फॉर्म भरून एप्लाय करचे पडटाले. गव्हर्मेंटात रिफॉर्म करून फाटल्या वर्सार खरें म्हणजे CM स्कॉलरशिप पोर्टल आमी ट्रायल बेसिसचेर लॉन्च केलो. ज्या पोर्टलाच्या वयल्यान भुरग्यांनी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यो सगळ्यो स्कॉलरशिप ह्या एकाच वेबसायटीचेर वचून एप्लाय करपाचें आनी तेंचो बेनिफिट्स जो आसा विदीन 15 डेज मॅक्स टू मॅक्स 1 म्हयनो ह्यो ताका मेळपाक शकता. एप्रॉक्सिमेटली 50,000 भुरग्यांक हो डायरेक्ट बेनिफीट सातत्यान स्कॉलरशिपीचो घेता अश्यो वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप आसात. आमी जेका म्हणटा फ्रॉम द 10th स्टँडर्ड टू हायर एड्युकेशन पर्यंत, इवन दो थोड्या भुरग्यांक फ्रॉम द 5th स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड ह्यो म्हणजे तेका प्री मॅट्रीक स्कॉलरशिप आनी पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशिप, हायर एड्युकेशन स्कॉलरशिप अश्यो वेगवेगळ्यो SC, ST, OBC एंड इन्क्लुडींग EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्यो सगळ्यो स्कॉलरशिप आसा. अप टू द म्हणजे इन्क्लुडींग द बर्सरी स्कॉलरशिप जितकी फीस EWS कॅटेगरींतलो भुरगो सुद्दां जी स्कॉलरशिपीची फीस भरता 25,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ती स्कॉलरशिपीची फीस ताका परत मेळटा. इन्क्लुडींग द ग्रॅज्युएशन कॉलेजीत जी 10,000 रुपया फीस भरता ती सुद्दां 10,000 रुपयाची फीस ताका परत मेळटा. फाटल्या 4-5 वर्सांक म्हज्या लक्षान आयलें की 50% ऑफ द भुरगे जे इलिजिबल आसता ते स्कॉलरशिपाचे फॉर्मूच भरिना आनी ह्या कारणान तांकां वेगवेगळे कडेन 20,000 रुपया सुद्दां फीस आसत जाल्यार तांकां एकदां प्रॉब्लेम क्रिएट जाता. गांवांतल्यान आमी हो विशय पळयता म्हणून म्हज्या लक्षान आयलें आनी ताकाच लागून हाल्लीच हांवें जेन्ना एक लॉ स्टुडंट्स म्हणजे आपल्याक फीस भरपा खातीर जेन्ना पर्सनली म्हाजे कडेन आयलो ताज्या उपरांत म्हज्या लक्षान आयलें की अवेरनेस लोकांच्या मदीं जावप चड गरजेचें आसा. म्हणून माय डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर आनी फायनान्स डिपार्टमेंट हांच्यांनी मेळून तो CM स्कॉलरशिप पोर्टल काडलो. ह्या CM स्कॉलरशिप पोर्टलाचेर केंद्रांतले आनी राज्यांतले दोनूय इन्क्लुडींग ट्रायबल वेलफेअर आनी सोशल वेलफेअराचो कंपोनंट थोडो केंद्र सरकाराचो आसा. तोय कंपोनंट सुद्दां हाज्या वयल्यानूच एप्लाय करपाक मेळटा. आमीच फॉर्म फॉरवर्ड करता फॉर द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी ताज्या उपरांत पयली कंपोनंट आमी रिलीज करता. स्टेट गव्हर्मेंटाचो जितको कंपोनंट आसा तितको आमी डायरेक्टली रिलीज करता. केंद्र सरकाराचे पयशे आयल्या उपरांत तांचेय पयशे तांच्या डायरेक्ट अकाउंटाचेर रिलीज करता. खंयसरूच हांगासर चेक दिवपाची सिस्टम ना. हे पयशे खंयच्याच कॉलेजीत वचना. हे पयशे तेणी पयलीं भरपाचे आनी प्री रिसिप्ट रावपाची सिस्टम इतकी सोपी आहा. इंडिविज्युअल जो भुरगो आसा तेणी पोर्टलाचेर वचप, तेणी पोर्टलाचेर जितके डॉक्युमेंट मागल्या ते पोर्टलाचेर तेणी डॉक्युमेंट अपलोड करप. व्हेरिफिकेशना खातीर त्या इन्स्टिट्युशना कडेन वयता. त्या इन्स्टिट्युशना हांव त्या खातीर सगळ्यांक आव्हान करता जितकी इन्स्टिट्युशन्स गोंयांत आसा किंवा गोंयांतले भुरगे जर भायर शिकता आसत कर्नाटकांत जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या इन्स्टिट्युशनाचो हेड कोण स्कॉलरशीप पळोवपी हो आमच्या डिपार्टमेंटाक कळोवचो सो डॅट ह्या पोर्टलाचेर तेकाय बी डायरेक्टली कारण व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट करपाक आमी त्या इन्स्टिट्युशनाक धाडटा. इन्स्टिट्युशनान एकदां व्हेरीफायड म्हटलें काय ते पोर्टल डायरेक्टली आमी म्हणजे ओपन करपाचो रायट परत आमच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक उरता. इधर सोशल वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन ते व्हेरीफाय करता आनी एकदां व्हेरीफाय जालें काय कन्सर्न डिपार्टमेंट ताका ते पयशे दिवपाची सँक्शन दिता. सो ऑटोमॅटिकली जो फायनान्स डिपार्टमेंट हे पयशे तेंच्या अकाउंटार ट्रान्सफर करतात. त्या खातीरच हांव सगळ्या स्टुडंट्सांक आव्हान करता की तांच्यांनी आपल्या पोर्टलाचेर डॉक्युमेंट अपलोड करचे. व्हेरिफिकेशन आपल्या इन्स्टिट्युशनान म्हणजे गोंया भायर आसत जाल्यार आमी गोंयांतल्या सगळ्या इन्स्टिट्युशनाचो नोडल ऑफिसर आमच्या कडेन नोंद जाल्लो आसा सिस्टमीन आनी ताका सिस्टम खबर आहा. गोंया भायलो जर आसत जाल्यार तांच्यांनी आमकां मुद्दामून ती जे स्टुडंट स्पेशली द नर्सींग करपाक आनी इतर एड्युकेशन घेवपाक भायर वयता आनी जे इलिजिबल आसात
त्या सगळ्या खातीर आव्हान करता ह्या स्कॉलरशिपाचो तेंच्यांनी फायदो घेवचो जेणे करून आमकां तांकां ही सगळ्यांक स्कॉलरशीप दिवपाक मेळटली. मॅक्स टू मॅक्स म्हणजे अप टू 40,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ही तेंची फीस ही तांकां परत मेळटा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी ह्या पोर्टला वयल्यान एप्लाय करच्यो. आमचे कडेन जे विडोज आसात आनी विडोज हॅविंग अ चायल्ड, one of the child, the last child below 21 years of age will be eligible for both the benefits. One is Graha Aadhar and the other one is widow. So Graha Aadharaचे 1,500 आणि विडोचे 2,500 मेळून 4,000 तांकां ते एलिजिबल जातले. सो दिस स्कीम आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज लॉन्च करपा खातीर काडले आसा. तांकां फक्त प्रोड्यूस करपाक जाय. ऑल दोज widows who are receiving today whatever benefit, if they have this child of below 21 years, they have to simply produce the birth certificate of the child आणि ताका 4,000 मेळपाक कॉमेस जातले. As of today we have 2,049 widow beneficiaries who are receiving 2,500 per month. नवे जे widows कोणाक अप्लाय करपाक जाय, what was happening earlier की ते हांगच्यान पयलीं 2,000 रुपया मेळटाले. 2,000 मेळोवपा खातीर ते 1,500चे तांकां कॅन्सलेशन करचें पडटालें आनी अपॉन कॅन्सलेशन वी वर रिसिवींग द एप्लिकेशन इन सोशल वेलफेअर. सो आमकां वुमन एंड चायल्डांचे तांकां पयलीं बंद करचें पडटालें. आतां वुमन एंड चायल्डान ताणें वचपाचें ना. इफ दे आर रिसिवींग 1,500 इन ग्रहा आधार, ते कॅन्सल बी करपाचें ना. स्ट्रेट अवे दे हॅव टू अप्लाय फॉर इन दी DSS. सो दे वील बी रिसिवींग 4,000 आणि आमचे डिपार्टमेंट आसा तें कळीत करतले ग्रहाजा हाका वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाक की कॅन्सल दॅट 1,500. सो बोथ बेनिफिट्स वील बी रिसिव्ड फ्रॉम डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर. Dylan Rodrigues, Subhashish Kuvekar and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. Welcome back. And lastly for the weather, after a long dry spell, rains have finally returned to Goa. Most of the state's 13 monitoring centers recorded rain on Tuesday and Wednesday brought incessant showers through the day. The IMD has maintained the yellow alert and extended it until 8th of July, anticipating more heavy rains across the state. Rainfall activity picked up late Tuesday and continued through most of Wednesday, bringing some much needed relief after subdued monsoon conditions. Looking ahead to Thursday, more rain is expected across Goa. The forecast points to widespread light to moderate showers, with the possibility of heavier spells in some areas. Daytime temperatures may dip slightly thanks to the cloud cover and persistent rain. IMD has predicted a maximum of 30 degrees Celsius and a minimum of 25. Strong winds are also expected across the region. Citizens are urged to travel with caution as gusty conditions could lead to tree falls, waterlogging, and landslide risk in vulnerable areas. Yellow alert extended till the 8th of July by the IMD. Heavy rain likely to continue across the state. Rain began late Tuesday and picked up on Wednesday. Thursday forecast: widespread light to moderate rain. Isolated heavy spells possible in some areas. Cloud cover may cause a slight dip in daytime temperatures. Thursday temperatures maximum 30 degrees Celsius and minimum 25 degrees Celsius. Strong winds expected across parts of the state. Caution advised, risk of tree falls, waterlogging and landslides. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.